मोगाची माये, तुका लागून स्वतंत्र आमी, विस्वास धरून लागूंक माये, तुज्या पांया सोमल्या आमी. संवसाराचे आदी लेगून क्रिस्ता सोंगी आमची मायतून, तर आमकां कृपेन भरगे भावार्थान नटून दवर. तारुकाची माये, तुका लागून स्वतंत्र आमी, विस्वास धरून आयलो माये, तुज्या पांया सोमल्या आमी. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. आनी तुमकांय देव कृपा दिवं. आनी ह्या मिसाचे भेटेन माय मोगाचो येवकार. हे मिसांक आमी जायते जाण आपले वाडदीस समरमता, तांचे पासत आमी मागुया. फेलिशा डायस, आलिंदा आग्नेला फर्नांडीस, एशलॉन फर्नांडीस, जॉयल मार्टिन्स आनी जॉयल सिक्वेरा ह्या सगल्यांक आपले वाडदीस समरमतना देवाचे भरपूर आशिर्वाद तांच्या जिवितान फावो केल्या पुरो म्हूण ह्या मिसान तांचे पासत मागुया. तशेंच मागूंक लायता बरी भलायकी पासत फ्रेमियोत रॉद्रिगीश, बरिना हॉस्पिटलान आसा, ताचेय पासत आमी मागुया. आनी आमचे कुर्तोरीचे सगळे लोकां पासत हे मीस भेटोवंक आमी ह्या मिसान वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भयणी भावानो, आयचे हे दबाजीक परबेच्या समारंभाक आमी विशय घेतला, म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. आंकवार मारयेच्या वाखाणेच्या गायनांतलीं पवित्र पुस्तकांतलीं हीं उतरां. आमचे शिराव हो ह्या वर्साचो गौळीक विशय. आयच्या दबाज्याच्या दुबेट समारंभाक आयचो विशय बरो बसता. पयले सुवातेर आयज बागयोंत आंकवार मारेच्या सर्गावरणाची दबाजीक परब समारंभताना देव तिका कुडी आत्म्या सयत सर्गार व्हरतना तिणें दुबावीन हीं उतरां मोडलीं आसतलीं, म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो तांणी. दुसरेच सुवातेर आयज आमचो देश स्वतंत्र जाल्यार 74 वर्सां जालीं. फाटल्यान नदर मारून पळयल्यार व्हडे कुशालकायेन आमच्यान देवाक आर्गां दिवंक जाता. ताणें ह्या देशांत आमचे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो देखून. तेच परी निती आनी शांती खातीर भेटयलेलो आयतार आयज आमी पाळटा. निती आनी शांती खातीर वावरूंक आनी आमी भास दिता आनी हो वावर नेटान चलोवंक देवाची कृपा मागता. तशेंच आयज आमच्या दोर प्रांतांत दामाच्या मिसावांचो दीस आमी पाळटा आनी थंयचे पवित्र सोबे खातीर मागता आनी ह्या मिसावांक उदारपणान आमचो दुडवांचो आदार दिता. हें सगळें मनान दवरून ही दबाजीक परब संतोसाच्या उमाल्यांनी संबरोवया. तरीच कल्पना आमच्या मनान धरून ह्या मिसाचे भेटेन आमी भाग घेतना आमी पातकी म्हूण आमी असोकतायेक आमचे मनीसपणाक आमी पातकान पडटा आनी आमी पातकान जियेता. ह्या वेळार सगल्या चुकीचो उगडास करुया, देवा लागीं भोगसणें मागुया आनी बाराबोर आमी म्हणुया, हांव पातकी सोर देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारये सगल्या देवदूतां आनी भोगता आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sonia kakutkon, Sonia kakutkon, kakutkon. Krista kakutkon, Krista kakutkon, kakutkon. Sonia kakutkon, Sonia kakutkon, kakutkon. त्रिएक देवाची तुस्त करून बाराबर आमी म्हणुया, महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा विचाराया. सोर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता, तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोर राष्ट्राच्या दोनया आमच्या मोगाळ बापा, ज्या दिसा तुवें आंकवार मारयेक कुडी ओतम्या सयत सोर्गीचे मोहिमेक उबारून व्हेली, त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो. ही एक तुजे जाणवायेची आनी मोगाची व्हड खुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता. आमचे सोर्गीची मायेच्या आसऱ्या काळ भारत मातेची समेस भुरगीं सोर वायटांतली सुटोवन ओतम्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी स्वर्गार सुखेस्त जिविताची बोर्ती भोगूंक पावूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. जुडिताच्या पुस्तकावेलें वाचप. उसियान जुडिताक म्हणलें, म्हजे धुवे, संवसारांतल्या सगल्या ओसऱ्यां भितर भोव व्हड त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी स्वर्गार आनी पृथूम रचलेल्या देवाक वाखाणणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखामळाचें मस्तक कापून ताणें नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाच्या मोतींतलो कदींच उबोन वेचो ना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदांच उगडास हाडटलो. देव तांकां सदांकाल हो मान फावो करूं आनी शुभ आशिर्वाद तांचेर घालूं. कित्याक आमचें राष्ट्र चेपून मातयेक खावंक पावचें ते पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीत चलोवन आमचें गोट्टान तुवें वाटायलें. तेन्ना पोर्चेन व्हडल्या ताळ्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतोरें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा सवें मोरगोट्टा कालीज मोजें. आनी एक पावट म्हणया. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज मोजें. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा कालीज मोजें. म्हज्या देवा सवें बोल म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांवें पर्वा करूंक ना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोशतां. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज मोजें. पोलिस्तांचें दान मोडलें, पूण अस्कोताचें बोल वाडलें. पोट भर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण बुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वांचटी बायल 7 पावची आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज मोजें. सर्वेस्पोर मोरून धाडटा आनी जिवीत दिता, कोणाक देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बलकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता. तोच दोनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज मोजें. गरिबांक तो दुलींतली उठयता, दुर्बळ्यांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरा मोदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज मोजें. बाग्योन पावलून गालेशकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणी दो आपले सोतेचे जावन तुमकां आपयल्या, पूण आपल्या सोत्याच्या निबान मात कुडीच्यो कश्यो पाळी नाकात, बगर एकामेकाची सेवा करात. आखी सोमूर्त एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय कोर, कित्याक एकामेकाक घांस मारून काशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्या. सांगता तें हें आत्म्या प्रमाणे चलात आनी कुडी मासाच्यो कश्यो पाळूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो कश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कश्यो कुडीचेर आड वेतात. तो एकामेकाचेर झुजतात, देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy. आतांच्यान सगल्यो पिंडका म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा, सोय सोय. सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा, सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. लुका परबरे जेजू क्रिस्ताचे शुभ. मोहिमा तुका सोम्या. मारियेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारका सोवे मुजो जीव मुरगट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोनीचेर ताणें दीस घाली, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें, सोर बळिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तल्यांक पावता पिळकेचे पिळकेक ताची दया. आपल्या बावल्यांची तो शक्ती दाखयता, कालजान गोर दोतल्यांक दुस्पोटायता. पदवेदारांक तो सदरे वयले शेवटिता, खालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता, ग्रेस्तांक रिकामे हातांनी परत धाडटा. आपले काकुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायल आपल्या चाकराक शेरोना घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक आब्रावांक आनी ताचे सोस्तीक निती काळी केल्ली बसावणी पाडली ताणें विस्वासपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने इलिजाबेथेशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ मानये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या बोपिटशेनो, आयच्या दिसा 2 दोबाजीक परब आमी मनयता. सायबिणीची सोर्ग वरणाची हें धर्माचें सोत पाप सायब पायस बारावो नोव्हेंबराचेर पयलेर 1950 वर्साक ताणें जाहीर केल्लें. आनी दुसरी परब म्हणल्यार इंडियेचो स्वतंत्रतायेचो दीस. ऑगस्टाचे 15 वेर 1947 वर्सा इंडियेचो बावटो वयर सरलो आनी परदेशी इंग्लेजाचो बावटो सकला देंवलो. आयज भारताचो 74 स्वतंत्रतायेचो दीस. ह्या दोनूय परबां मदें बारीक संबंद आसा. मारिया सुटकेची आवय भारत देसाक सुटकेची वाट ती दाखयता. मेरीज फ्रिडम our freedom हो विशय आमकां सगल्यांक. मारिया सुटकेची आवय म्हणजे कितें, ती कशी सुटकेची आवय जाली काय? जरी तर आमी सोरी केले जाल्यार एवा आनी मारिये मदें आमकां ह्या विचाराक जबाब मेळटा. जाल्यार कितें एवा मोदें आनी मारिये मोदें सोयरीगोत काय? एवा देंवचाराक ती आयकता, देंवचाराचेर ती पातयेता. एवा फळ खावन आपलेंच चिंतलें, आपलीच व्हडविकेची ती चिंताली. एवा फळ खावन देवा भाशेन जावंक सोदताली, आपूण एक देवीन जावंक सोदताली. एवा फळ खावन देवाची कुरपा ओगडायली आनी थंयसर आमकां मेळ्ळ्यार फळ खातूच ती विंगडी आसली आनी सोड शेवटी एवेन देंवचाराक वाखाणलें कित्याक तेणी ताणें तिका सुचोवणी दिली कोण भाशेन व्हड जावंक जाय तें. जाल्यार एव कितें जालें, एकाच उतरान ती गुलाम जाली पदवेची, आपल्यापणाची, व्हडपणाची आनी आशेची. जाल्यार दुसऱ्या वदान एव मारिया आमी पळयता. मारिया जाल्यार देवाक, देवाच्या उतराक कान दिता, देवाचें आयकता. मारिया जाल्यार देवाक ओय म्हणटा, हांव सर्वेस्पराची चाकोन. मारिया म्हणटा, मारिया देवाक खालती जावन ती म्हणटा हांव ताचे सेवेक सर्वेस्पराची चाकोन, तुजी खोशी म्हजे सवें घडोवन येवन. मारिया जाल्यार देवा कुरपेन बोलली, नोमान कुरपेन बोलली. मारिया जाल्यार देवाक वाखाणटा. तर मारिया खरेपरी सुटकेची आवय, कित्याक तिणें आपलें चिंतूंक ना, देवाचें चिंतलां तेणें. तिणें देवा तिणें आपल्या जिवितांत खालतीकाय हांव सर्वेस्पराचे सेवा म्हूण तेणी सांगलें आनी आपली अस्कोताय दुसरे तिसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां. आमी आयकलां ताणें पदवेदारांक वयर सोकला उडयले आनी दुर्बळांक अस्कोतांक वयर काडले आनी मारिया देवाक वाखाणटा, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. तर हे दोनूय वस्तुऱ्यो मारिया आनी एव आमकां आयज बरो संदेश आमकां दिता कोण भाशेन आमच्यान सुटकेची मनशां जावं येता. आयज खरेपणी सुटका सुटका आमकां सुटकेची मनशां आमी जातली जाल्यार भाग्योन पावलू अशें म्हणटा, आमकां व्हडपणाक ताणें आपयल्यान, सोत्तीची जावंक आमकां आपयल्यात, पूण ही सत्या ही स्वतंत्र आमी जियेतलो जाल्यार कितें वाटावचें काय? तो म्हणटा तुमी तुमच्या कुडीच्यो वांडावण्यो भागोय आका तुमी भागोय नाकात कुडीचे, पूण पोत्ते जाल्यार आत्म्यांक. जेन्ना कुडीच्यो कुडीच्या कुश्यांक तुमी नमान करतात आनी मान बागयतात, तुमी गुलाम जातात. आनी म्हज्यान म्हणूं येता जेन्ना आमी आमचे कुडयो कुडीच्यो कुश्यो आमी पाळटा, आमी एवे भाशेन आमी जाता. आनी पूण आत्म्यान चलता जाल्यार आमी सुटकेची मनशां जातली मारिया भाशेन. आनी कोण भाशेन आमच्यान सुटका सुटकेची मनशां जावं येता? तोच भाग्योन पावलो म्हणटा तुमकां तुमी एका तुमी एकामेका घांस मारून खासल्यार तुमी मोडटल्यार, पूण तुमी एकामेकाचो मोग करात. आनी एकामेकाचो मोग करप म्हणल्यार आनी न्हय दुसरें आपल्याक मांस करचे बगलेक दुसऱ्याचे सेवेक रावूंक. आनी आयज तिसऱ्या वाचपान आमी आयकलां मारिया सुटकेची आवय जेन्ना ती देवाची आवय जावंक आपयल्यार तिणें आपलें व्हडपण दवरूंक ना, पूण पोत्तें ती गेली कोणाची सेवा करूंक? एलिझाबेथ. 3 म्हयने ती तिचे सोवे ती रावली. म्हज्या भोव प्रिक्षांनो, आयज हे स्वतंत्रतायेच्या दिसा आमच्यान कितें करूं येता? आमचे सोवे दोन आमच्या मनांत आनी काळजान दोग दोग मनशां आसात, दोग दोग जाणां आसात, एक देव आनी एक देवचार. आनी जेन्ना देवचाराक आमी वय म्हणटा आमी गुलाम जाता एवे भाशेन. जेन्ना देवाक आमी वय म्हणटा ताची कशी आमी पाळटा, दुसऱ्यांचे सेवेक आमी पावता वेता तेन्ना देवाक ओय आमी म्हणटा, आमी सुटकेची मनशां जाता. तर आयच्या दिसा जेन्ना हे दोनी परबो सुटकेचेर आमकां लक्ष घालूंक आपयता, विचारुया हांव कोणाक चें आयकूंक सोदता, देवाचें ओ देवचाराचें? देवचाराचें आयकूंक एकदम सोंपें, देवाचें आयकूंक एकदम अवघड. पूण इनाम देवाक आयकता तेन्ना आमी सुटकेची मनशां जावंक पावतले. तर आयज हे मिसांत असली सुटकेची मनशां जावंक ह्या संवसारांत आमी आमच्या भारताक सुटकेची किरणां आमी फांकोया. होच आदार ह्या मिसांत आमी मागुया. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी बराबर उच्चारुया. स्वत मानता देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी समवलो, आंकवार मरेताय जल्मलो, पोंस पिलाताक खोस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो, ताका निकिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्या बसला, थंय जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचे मोक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार थोडेशे मागणे आमी देवा मुखार घालुया. आमचे पवित्र सभे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सभेच्या फुडारांनी आंकवार मरयेची कोरी भक्ती आमचे मोदें वाडोवंक आनी आमचे आंकवार मारयेच्या स्वर्गार व्हरणेचे दोबाजीक परबे वरवीं तिची देख घेवन हांगा एकटोल्या सगल्या भावार्थ्यांनी देवाचे पदवेचेर पातयेवन देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या भारत देशाच्या फुडारांनी आमच्या स्वतंत्रतायेच्या दिसा देशाच्या नागरिकांक कायद्याच्या आनी पातक्यांच्या गुलामपणांतली स्वतंत्र करूंक आमच्या देशांतल्या गरिबांतल्या गरिबांक बरेपण मेळूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. निती आनी शांती पासत आख्खे संवसाराक तीत आनी शांती वसूंक आनी केरीत भाशेन आमच्या भारत देशांत गरिबांक, वस्तुऱ्यांक, भायरयल्ल्यांक आनी सगल्या गरजेक सांपडलेल्यांक नीत आनी शांती फावो जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. दामांच्या मिसां पासत दामांच्या मिसावांत वावुरतल्या पाद्रींक, ब्रादरांक आनी माद्रींक देवान बळ दिवंक आनी थंयच्या नव्या क्रिस्तांवांनी ह्या वर्साच्या विशया प्रमाणे जेजूक सदांच आमचे मदें राव म्हटल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. भोव दयाळ बापा, विस्वासान केल्ले थोडेशे मागणे तूं मानून घे, क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Moran, Ganta Baba, Aija Disa, Amcha Tata, Osti Rupa, तुज्या फळान वांटो बापा आयच्या दिसा आमचे कासी सोऱ्या रुपान आसमादोया वरदानाचो हांवें तूं भेटयलो हे जाय सदांच तुका भेटेन अर्पिलोले तुजे रोसणेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसले जामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. स्वर्गीच्या बापा, आंकवार मारेच्या दोबाजीक स्वर्ग वर्णा दिसा ह्या तुज्या अपूर्व देण्या खातीर आनी आमच्या देसाचे स्वतंत्रताय पासत तुका दिनवासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दाराळ देण्यांनी बोल्लोले आमचे भुंयेंतली ही दाणां तुका संतोसान वोपून दिता. त्याच बरोबर सोमेस्त आमच्या भाव भयणीचो वावर, कोश्ट, दुकां, संतोस, हुस्के आनी ओंत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या ओगणीत मोगाच्या समर्पणान आमची भेटवणी तूं मानून घे आनी सुफळ कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवा दिनवासुया. वय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, तो आमची जाणवाय आनी बळ, तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. ताची आवय आंकवार मारिया ताणें केल्ले सोडवणेचें प्रथम फळ, तिका ताणें पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली सुटयली आनी अशें आमचेच संपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणा आनी बोरवासो तिका केली. देखून ह्या संतोष बरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे माये बरोबर आनी स्वर्गीच्या स्वर्गदूता भोगता सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 Dolbarazzo sorves porto, Sorgami sosa, Voglia tucia voi baba, Sorghi tu ca soi soi, soi soi soi, Sarves porace navi, Ietata ca soi soi, O sorghi tu ca soi soi, soi soi soi. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं तें आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूं वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसां दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रोगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासा करात. Gesù ami hovodokata ani e pietà title pauri tu voi babaniosa ami tuche moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणेन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतले आमा सोमेसता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केपरी तुमीचेर विस्टालोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबाक, फिलीप नेरी आमच्या बिस्पाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिटी मोगान वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या सगल्या बाबा म्हयन्याची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागोतीन मेलोल्या सगल्या समेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोल पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांवकार मरे देवाचे माये संगती तिचो पोती बागेवन जुजे बागेवन दोर नुतानो आनी सगल्या आनी सगल्या तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर बागेवन जुजेवाज बागेवन आलेक्स सा बरोबर सासणाच्या सुखांत एका दिसाक आमकांय वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवीदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन बराबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो इंग्राज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवोस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आखातांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणा आपयल्या ती सगली आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. तूं स्वर्गीची गोचाणीचो वडो परदेसान तूं स्वर्गामच्या काळजाचो ये सदांकाल जातूं गिरास आमचो तुजी विरीत आमच्या जिवनाचो एक फामील एक पाय तुजे भुरगीं आमी एकेच फामिलीचे आमी सादे बसून येता तुज्या मेजार सगळीं गांव स्वर्गीचो उंडो आमचे आवडे एक फामील एक पाय तुजे भुरगीं आमी एकेच फामिलीचे आमी सादे बसून येता तुज्या मेजार सगळीं गांव स्वर्गीचो उंडो आमचे आवडे. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा मोहिमेक पावलोले आंकवार मारेच्या मोहिमेवन पुताची कूड आनी रगत संतोष बरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद पडूं. आमच्या देशांत नीत शांती आनी मोग नोंदू आनी आमी सोमेस्त आंकवार मारेच्या पावलांनी चलूं तिच्या सांगाता स्वर्गार सुकेस जिविताचे बोरतेक आनी पुनर्जिवनपणाचे मोहिमेक पावूं. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आयज सांजे 4:30 वाजता आसूंक सायबिणीच्या नव्या कोपेलाची पाडेवाड्यान बुन्याद फातराचेर आशिर्वाद घालता. कोवीड पिडेक लागून थोड्यांकूच आमी आमंत्रण दिलां. फकत झोन्साचे 12 प्रतिनिधी, PPC exco, फाब्रिका समिती आनी संस्थेच्या फुडाऱ्यांक आमी आपयल्यात. तुमी मागण्याचो तेंको दिला, पयशांचो आदार दिला, तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. फाल्यांतान सकाळच्या दिसपट्ट्या मिसाक 50 जाणांक मिसाक आमी घेवंक सोदता. कोण मीस दितात तांकां 20 जागे मेळटात जाल्यार येरांक 30 जागे. फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व्ड. येता त्या आयतारा नवे PPC वांगड्यांक ट्रेनींग सेशन 4 ते 6 वाजता. आयज मिसाची शुटींग युट्यूबाचेर शुटींग केलां आमचो विशाल आमचो भाव, ताका देव बरें करूं. आनी तेच बराबर मांडावळ केल्या आमच्या पेट्स भाव भयणांनी, तांकां आमचो दिनवास. कालच्या दिसा आमचे तरणाटे आपली कला वापरून रांगोली रुपान सायबीन माय आनी भारत देसा मदीं कसली सोयरी गोत आसा तें ताणें दाखोवड केला. ट्युबाचेर तुमच्यान तें पळोवं येता. तर सगल्यांच्या नांवान आसून सायबिणीची फेस्ताची परबीं तुमकां जण एकल्याक सायबीन मायन तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तेच बराबर भारत स्वातंत्र्य दिसाची परबीं सगल्यांक तुमकां कुट्टरकारांक आनी हेरांक आमी ओतरेकता. देव बरें. हे दोबाजीक आशिर्वाद घेवन तुमचे हात जोडया, तोकली बागोया आनी दर मागणे फाटल्यान आमेन म्हणचो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं. आमच्या मोतीचो आनी काळजाचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. आमेन. तो आमच्या देशाच्या सर्व लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशी एकामेकाच्या मोगान एकठांव. आमेन. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी ओतरेक आपले कुशी प्रमाणे तो सुफळ करूं. आमेन. आनी सर पदवीदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर देवूं. आमेन. मार्याच्या पावलांनी चलून मार्या भाशेन एक स्वतंत्र जिवीत जिवंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Asun saiberi tuyam chirari visrana kagenoyam chimari kurpadiyam ka dukhani rochako आमची पातकां आमी सोमेस्ताची विनोती करमाये तुज्याच पुत्रा लागीं आनी सोडूच्या सोर्गीतेनी विनोती करमाये तुझ्या पुत्रा लागीं आमी सोडूच्या सोर्गीतेनी.